सुरुवातीक गीत घेऊया R30. प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू तुका मोहिमा तुका आर्गावोतो निरोंतोई तुका आमचे गितो उपकाराटोन कोता आमी आमच्या प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू बोट्याचो तुका आमकां आगे पृथ्वे तुजी कृती आसा सगळी रोजना तुमची स्तुती गायता प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू सूर्याचो तारा समोर उजवाड फांकोन पोरकोन कोत्ता तसो तुझा सूर्या आमी पोरचोर तुजो प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू गोड गोड तुका गोसा ताळ्यो पेटू बिजली सोगला उजा बना सोडू काळी गुबा पासा घसघस होतू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू आमच्या प्रभु जेजू आमचो प्रभू जेजू पुनर्जीवन जाल्लो प्रभू जेजू पुनर्जीवन जावन आपल्या शिसान दिसती पडलेलो जेजू पुनर्जीवन जावन आपल्या शिसान पाटयलेलो जेजू आपलें दर्शन आपल्या शिसान
अपोस्तलांक दिता तो जेजू ह्या वेळार आयज आमकां दर्शन दिता. आमचे मुखार रावून बो पवित्र संस्कारान आमकां भेटूंक येता. तो पुनर्जीवन जाला. कुशाल घडी ह्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू ताचे मुखार सरपटून आमी पोरनिपाट नमस्कार करूंक फावो. सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या बळान, सगळे सोबतेन आमची मान खोल बागावन आमी जेजूक पोरनिपाट नमस्कार करूया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. हांव स्वर्गांतावन देंवलेलो जिवो उंडो. खुद आपणा विशीं जेजून सांगला, हांव स्वर्गांतावन देंवलेलो जिवो उंडो. हो उंडो कोण खाता ताका केन्नाच भूक लागची ना. जो कोण म्हजेर विस्वास ठेवता तो केन्नाच काळोखान पडचो ना. हो जिविताचो उंडो आमचे मुखार आसा तो. ह्या वेळार आमची नदर ह्या जेजूचेर दवरुया. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तो सगळी खुशालकाय, सगळो संतोष तो आमकां दिता. आनी ह्याच उंड्याक, सर्गीच्या जिव्या उंड्याक आमी घेवंक तयार. हो सर्गी उंडो आमकां बापान दिला. खुशाल जाव, ताचें दर्शन घे. ह्या दर्शनान आमी गिरेस्त जाता. D40 हें भजन आमी गावन आमच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक बसतले हांव, ताका आपयतले हांव. ये जेजू ये, बेगीन तूं ये, म्हजो आत्मो तुका घेवंक रावता. सर्गी उंडो जेजून दिल्लो आमकां असलो फावो नासलो. सगळीं गावया. सर्गी उंडो जेजून दिल्लो आमकां असलो फावो नासलो. आमचो जेजू जेवण जालो, आमचे जेजू जेवण जालो, आमचे यादी तुगेक पावलो. ये ये जेजू बेगीन तूं ये
आत्मो तुका घेऊन रावता सर्गी जेवण जेजू दिता आपली कुडमां समर्पिता सर्गी जेवण जेजू दिता आपली कुडमां समर्पिता देवा मेंढरो आपूण जाता आमा मुझ्या कहून दिता देवा मेंढरो आपूण जाता आमा मुझ्या कहून दिता ओय जेजू तुका घेवंक म्हजो आत्मो ओत्रेकून ओत्रेकता तुका घेवंक म्हजो आत्मो आशेला तुकाच घेवंक म्हजो आत्मो तानेला आनी ओत्रेकता तूं स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो सगळ्या अपुरबायेन देवान म्हजे पासत धाडलेलो तूं म्हजे पासत आयलाय म्हण जेजू हांव खुशाल जाता आय वॉन्ट टू बी हॅपी तुका आर्गां दिनवास कित्याक तूं म्हाका भेटूंक आयलाय तूं म्हजो मोग करताय तुका म्हजें पडलां जेजू तुजी अपुरबाय तुजो मोग चाखूंक म्हाका खूब उमेद आसा तुज्या मोगाची ऊब म्हाका जाय तुजी अपुरबाय म्हाका चाखूंक जाय देखून हो म्हजो वेळ काडून तुजे बाराबर हांव सारतां जेजू ह्या वेळाचेर तुजो आशिर्वाद घाल ब्लेस दीस टायम ब्लेस दीस मोमेंट्स that I'm going to spend with you. ही सांज खेरीत सांज जेन्ना जायती म्हजी भाव भयणां जायतो लोक वेगवेगळ्या वस्तूंनी ह्या वेळार बिजी आसा हांव म्हजो वेळ काडून जेजू तुजेशी आयला आनी खंय न्हय पूण तुज्या पांयाशी वेळ सारूंक म्हाका फावो जाला देखून हांव दिनवासता आर्गां दिता म्हजी नदर जेजूचेर आसूं दी जण एकलो आमी ह्या वेळार जेजूचेर आमची नदर दवरून खुशालकायेचे उद्गार उच्चारया ह्या वेळार खुशाल जावं
सुसेगाद बस. दिमेर रावूंक जाय, दिमेर राव. पूण हो वेळ खेरीत वेळ जेन्ना जेजूचो आनी तुजो संबंद घट जाता. Strengthen your relationship with the risen Lord. आनी कोणाक लागून न्हय पूण तुकाच लागून हो तुजो वेळ जेजू बरोबर पवित्र कर. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. ह्या वेळार वेळ विबाडी नासतना आमच्या सोम्या देवाचें नांव वयर काडुया, ताका आर्गां दिवया, दिनवासुया. Any small reason that you have to thank the Lord, open your mouth. तुझें तोंड उक्तें कर आनी ह्या जेजूक, ह्या तुज्या सोम्याक पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आर्गान दिनवास दी. मोगाळा जेजू, आज किरीत भशेन हांव तुका आर्गान दिनवास दितां. खरेंच फाटले फावटी 2 फावटी तरी हे पवित्र वरान हांवें तुजे लागीं मागलोलें. एके वाटेन सारकोच मनान चिंतनांनी घुस्पल्लो आसलो, सारकोच निराश जाल्लो. जो डॉक्युमेंट, जो म्हत्वाचो डॉक्युमेंट सरकाराचो, जो म्हज्या कुटुंबान जायो आसलो, तो म्हाका मेळनासलो. कितें करचें, खंय वचचें, कोणाक मेळचें कांयच समजनासलें. एके वाटेन अशें दिसतालें की बेश्टोच मेतेकुलेर जालो म्हूण, बेश्टोच पडलो म्हूण हे भानगडी. अदीक बरें आसलो असोच ना जाल्यार, मेतेकुलेर जायनाच आसलो जाल्यार. पूण हांव जाणा आसलो जेजू, तूं म्हाका सोडचो न्हय, तूं म्हाका सांडचो न्हय. तूं म्हजे सगळे मिलाग्री करतलोय, हे आदीं केल्यात आनी करीत आसतलोय म्हूण हांव जाणा जेजू. काळजांतल्यान तुजे उपकार आठयता जेजू. तुका देव बरें करूं म्हणटा जेजू.
हो डॉक्युमेंट जो म्हत्वाचो म्हज्या कुटुंबान जाय आसलो तो तुवें म्हाका फावो केलो देखून आयज खरेंच अशें तुका आर्गां दिवंक सोदतालो पूण हाजीर जावंक अडचण आसली कितें करचें तें समजनासलें पूण तुवेंनूच म्हाका हांव स्वत मानतां आयज हे खेरीत देण्या खातीर तुका आर्गां दिवंक हाजीर म्हाका केलोय म्हणून हांव तुका आर्गां दिवन वचतां Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I can see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. ताचे उपकार आठवुया आमची दिनवासण्याची मागणी चालूच दवरुया व्हडल्या तड्यान आमची मागणी आमी उबारुया जाता जाल्यार मुखार येवन मायकाचेर ही तुमची दिनवासण्याची मागणी म्हणल्यार अदीक बरें सगल्यांनी तुजे बरोबर देवाक आर्गां दिवं मोगळो जेजू पवित्र साक्रामेंतान लावलेल्या जेजू स्वर्गांतान देंवलेलो जीव उडो तूं जो कोण तुजें मांस खाता ताका केदीस भूक लागची ना कोण तुजें रगत पियेता ताका केदीस तान लागची ना हांव तो स्वर्गांतान देंवलेलो जीव उडो मोगळा जेजू दी म्हाका तुजो 2 दिसा तुजो उंडो तुजें पियोन आनी कोर म्हाका दादोशी सगळ्या वायटा विघ्नांतलो तूं म्हाका निवार येद्या वेळार मोगळा जेजू हांव धांवून आयलां तुजो मोग विस्तारून शिवकारून जेजू एक उतर तो म्हज्या तोंडान घाल येद्या वेळार तुका दिनवासून बापा सगळ्या म्हज्या जिविता खातीर तुका दिनवासता 2 दिसा तूं म्हाका राखताय सांबाळटाय 2 दिसा तूं म्हाका तुज्या मोगान बोधताय 2 दिसा तूं म्हाका चलयताय भोंवताय सगळें तूं करूंक म्हाका तुजो आदारान घोटाय दिताय कितलो तूं म्हजो मोग कोत्ताय जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या मोगाच्या जेजू तुजे सीस भियेल्ले मोगळा जेजू आमचो सोमी ना पूण तिसरे दिसा जिवन जातून तूं सिसांक दिश्टी पडले
आनी ते उदीक उदीक उलपेन भरले आनी वसात आनी सगळ्या संवसाराक म्हजो संदेश पुरगूट करात. मोगळा जेजू, एक एकल्याक तूं आमकांय तुजी जायती देणी तूं आमकां दिताय, संदेश दिताय. पूण मोगळा जेजू, आमी जायते फाटी कान बेऱ्यार काडला, आवसाय केल्या. मोगळा जेजू, सगळें आमचें जिवीत तुज्या हातीन घालूं, तुजोच मोग करूं, तुका चिटकोन रावूं, तुजें मागणें करूं. 2 दिसां अदीक आनी अदीक तुज्या मोगान जिवीत जेव आमकां तुजी कृपा पावतय जेजू. मागता मोगळा जेजू, जायती आमची पिडेन कश्ट केल्या भाव भयणां, जावं हॉस्पिटलांनी जावं घरांनी कश्ट वतात, तांकां पिकोवणी दी जेजू. सारवार सुटका दी जेजू. तुजो पिकोवणेचो हात लाय जेजू. तुज्या रक्तान तांकां धुवन काड. म्हजी पिडा तुज्या हातीन घालता जेजू. म्हजो फाटीचो कोंडो जेजू जायतो त्रास करता जेजू. दी म्हाका तुजो आदार जेजू. पेकय जेजू. हो तुजो 2 दिसां मोगान उलबेर वावर करता तो तूंच म्हाका आदार दिताय जेजू. कितलो तूं म्हजो मोग करताय 2 दिसां जेजू. मोगळा जेजू, येद्या वेळार तूं म्हाका साणी नाकाय. पाव म्हाका त्या जेजू. हो 2 दिसां तुजो वावर करूंक म्हाका बरी भलायकी दी. बरे भलायकीन म्हाका दवर मोगाच्या जेजू. तुजोच आशिर्वाद घाल बापा. आनी सगळ्या म्हज्या पिडेवंतांक कश्टवतेल्यांक भाव भयणांक तूं राख आनी सांबाळ. ताचेर तुजो सुबा देण्यांनी आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. पुनोन जिवन चल्ल्या जेजू. हे मोगळा जेजू, सगळ्यांची खर्चां तूं चिकोन घेताय जेजू. कोर्टाचे एक एकल्याचे चुचुळे बापा. वय थँक्यू जेजूस. थँक्यू जेजूस. प्रेज जेजूस. आय लव यू जेजूस. हालेलुया. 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 All you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord.
I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. We have all been in that situation where we think that we are at an absolute limit and life throws another difficulty our way. While it's often impossible to go through problems without losing our cool, without getting angry, giving into the anger isn't the solution. When we find ourselves facing obstacles in life, let us take it to prayer. Bring these problems before God and ask Him to take away these negative feelings of annoyance, to understand that this is part of God's will and that He is asking you to face it right now. He knows that you are capable of bearing this suffering with grace and strength and patience, or else He wouldn't have presented you with this challenge. God is not in the business of crushing our spirits. His only desire is that we come to love Him wholly, totally and freely. To do so, He will give us every tool to grow in our relationship with Him. So let us ask Him for help when we need it. And also, let us remind ourselves that this practice of patience does not come easily. In fact, it's a lifelong practice to become better. And at the end of the day, we are developing virtue, and building good habits takes time. Failure and the decision to start all over again. So during this holy adoration, let us pray to the Lord to help us develop this practice of patience, tolerance, compassion, empathy, and to love one another as He loves us each and every day. Amen. हांव स्वर्गार जावन देंवलेलो जिवो उंडो तुजे पासून, कित्याक देवान तुजो मोग केला. जेजूक पळय ह्या वेळार आनी तो तुजो मोग करता तो अणभवून घे. ताचें उतर आयकूंक तयार जा. आपल्या अपुरबाईन पवित्र उतरांतल्यान देव तुजे लागीं उलयता. He's speaking to you and He's speaking for you. Listen to Him. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून लोकांचे उरपोनशीक म्हळें, हांव जिविताचो उंडो.
म्हजेशी येता ताका कदींच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कदींच तान लागची ना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजेर तुमी विस्वास दवरिनात. म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतलीं आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव परो घालचो ना. म्हजी खुशी करूंक न्हय, पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक हांव स्वर्गार तावन देंवला. आनी जाणें म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खुशी ही, जी सगळीं बापान म्हाका दिल्यात तांचे मदल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय, पूण निमाण्या दिसा तांकां सगल्यांक हांवें नव्यान जिवन करची. हीच म्हज्या बापाची खुशी. जीं कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यान जिवन करतलों. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे देवाचें उतर दोनूय वाटेन पाजलेल्या तरसादी सारकें. ह्या वेळार देवाचें उतर तुजे लागीं कितें उलोवंक सोदता. थोडोसो वेळ उगीच राव, जेजूचेर नदर दवर आनी तुवें आयकल्लें उतर तुज्या मनान घडय. हो आमचो नियाळ करता आसतना खेरीत भाशेन आमकां जेजूच्या उतरान मिसळ करून घेवया. Totally get entangled in the word of God. बासावणी जेजूची म्हजेर विस्वास ठेवता, म्हजेशी येता ताका हांव केन्नाच परो घालचो ना. I will never abandon you. परो घालचो ना, सांडचो ना, हांव तुका सोडचो ना. केन्ना सांडटा काय हांव? सांडलेलो आसा काय हांव? Am I lost? Or what are the situations that make me get lost? That make me feel abandoned? सगल्यांनी सांडलेलो कसो, सोडलेलो कसो हांव केन्ना जाता? असल्यो कांय घडयो तुज्या दोळ्या मुखार हाड जेन्ना तुका तूंच सांडलेलो कसो दिसला. सगल्यांनी सांडला, कोणाक हांव नाका, कोणाक म्हजें पडलेलें ना. Nobody really cares for me.
जी म्हजी आशा आसा की म्हजी घरचीं म्हजी मोगाचीं परतून म्हजो मोग करूं, म्हाका फावो तें एटेन्शन दिवं, तें जरी तर मेळना जाल्यार हांव सांडलां. म्हजें मन चलना, म्हज्यान चिंतूंक जायना. एवरीथींग गेट्स ब्लॉक्ड. साद्यो वस्तू ज्यो म्हज्या घरच्यांनी म्हज्या मोगाच्या मनशांनी म्हजे सवय करूंक जाय त्यो घडना जाल्यार आय एम लॉस्ट. हांव तुका केन्नाच सांगचो ना. एक आवय विसरत आपल्या दुदा पाडाक, पोरो घालीत आपल्या कुसव्या फळाक, पूण हांव तुका केन्नाच सांगचो ना. आय वील नेवर नेवर लीव यू. ट्राय टू गेट दीज वर्ड्स डीप विदीन यू. आयज ही उतरां बेश्टीच आयकली आनी गेली वचली जावची न्हू, पूण भोव करून जेन्ना तूं सांडलेलो जाताय, सगल्यांनी सोडलेलो जाताय, तेन्ना हें उतर तुज्या कानान घे. आय वील नेवर अबॅन्डन यू. हांव तुका केन्नाच सांडचो ना. ही उतरां तुज्या कानान काळजान घेता आसतना तुजी परिस्थिती दोळ्या मुखार हाड आनी जेजू मुखार दवर. डोंट थिंक अबाउट इट. ह्या वेळार जेजू खेरीत वस्त तुजे पासत करतलो. ही वील टेक इट इन हीज हँड्स. तो आपल्या पदवेदार हातान तें घेतलो. बट अलाव हिम. इफ यू डोंट अलाव हिम, ही वील नॉट. खेरीत वेळ वो आतां. ह्या वेळार जेजू तुजे सवें हें बरेंपण दिवंक येता. बिलीव, ट्रस्ट इन हीम. सगळें तुजें एकसूरपण, तुजी भिरांत तो काडून उडोवंक येता. कशे भाशेन तो कितें करतलो, तुका कितें दितलो तें विचारिनाका. जस्ट फील. भोगून घे, कित्याक तो तुजे भोंवतणी ह्या वेळार आसा आनी आपलो पवित्र आत्मा तो तुजेर देंवयता. पवित्र आत्म्याची भरती तुका तो दिवंक येता आनी तुका आश्वासन दिता. आय वील नेवर लीव यू. हांव तुका कधीच सांडचो ना. हांव तुका केन्नाच परो घालचो ना. आयक ही उतरां परतून परतून. बेस्ती उतरां न्हय ती. कसल्याय फणान तूं पडलेलो आसाय जाल्यार, कसलीय घाण घुट्टाणीन तूं मेळो जाल्लो आसाय जाल्यार ही उतरां आयक. आय वील नेवर अबॅन्डन यू. हांव तुका परो घालचो ना. म्हजो पवित्र आत्मा तुका दितलो. तो तुका सत शिकयतलो. तो तुका सगळें सांडलेलें आसा तें तारून दितलो. तुजेंच सांडलेलें जिवीत तुका नव्यान मेळोवन दितलो.
तुझे हात तुझे मुखार उक्ते दवर. तुझी नदर जेजूचेर आसूं दी. Let him touch you. होय जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरता. I trust in you, Lord. Only you can do all the mighty wonders for me. Only you can touch my life like no one else can. तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या बळान तुझो शारुती म्हजेर पाठोवन म्हजे पासत नव्या जिविताक तूं म्हाका पावयताय. स्वर्गार जावन देंवलोल्या जिव्या उरल्या हांव तुजेर विश्वास ठेवता. आय ट्रस्ट इन यू, लॉर्ड. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Let your fire fall. Let your fire fall. जेजू म्हजें जिवीत तुज्या हातांत घालता. I surrender myself to you, Lord. Touch me. Touch my life. Touch me in a way that I never knew. तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका हात लाय जेजू. I believe that you are here right now. तू म्हजे बरोबर आसाय जेजू. तू म्हजे भोंवतणी आसाय. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. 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 Praise you, Lord. Praise तुझा you, Lord. पवित्र आत्मा आमचेर पाठवय दोनिया. आर्गां तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. म्हजें जिवीत तुज्या हातांत घालता जेजू. I am not alone. No, I am not alone. I am not alone, Lord. You are with me. I love you, Jesus. I praise you, Lord. You are with me. Hoy Sumya, tu mujhe barabar asay bada sor manta. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. तुझा पवित्र आत्मा आमचेर पाठवय दोनिया. तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका हात लाय. तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भिकोवणी दी. Heal me, Lord. Heal me, Jesus. Make me new. Find me, Jesus. I am not lost. I am in your hands, Lord. हांव तुज्या हातांत आसा. हांव तुज्या हातांत आसा, जेजू. Thank you, Jesus. Jesus, तुझो पवित्र आत्मा आमचेर देवय. तुझो पवित्र आत्मा म्हाका दी दोनिया. तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका बोल. Jesus, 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 Jesus. Love you. Love you. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall.
your fire fall. Let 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 your fire fall. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. बो पवित्र संस्काराचो आशीर्वाद घेवंक तयार जा. Surrender yourselves. Here I am, Lord, to receive your blessing, to be touched by you. तुवें म्हाका हात लायलाय, तुवें म्हाका पळयलाय, तूं म्हजे बरोबर आसाय. स्वर्गांतावन देंवलेल्या जिव्या उंड्या म्हजेर तुजो आशिर्वाद घाल. स्वर्गांतावन देंवलेल्या जिव्या उंड्या म्हाका तुज्या हातान घे. स्वर्गांतावन देंवलेल्या जिव्या उंड्या म्हाका आशिर्वाद दी. गीत घेऊया R42. जेसू नाका मास्कार, जेसू काणगे सो ओडा, जेसू नाका जेसू काणगे सो ओडा, तूच जेसू, तूच जेसू, तूच जेसू, तूच जेसू, तूच जेसू, तूच जेसू would be जेसू काणगे सोगली पोरली, जेसू नाका म्हाका would be जेसू काणगे सोगली पोरली, तूच जेसू, तूच जेसू, Lama
Jesu naka maka korsam, Jesu kange so tos, Jesu naka maka korsam, Jesu kange so los santos, tu Jesu tu Jesu Jesu tus makasa. tu